आज माझा दीस स्टार्ट झालो तिसऱ्या कडल्यान. खूप दिसांनी म्हटले तिसरे हाडले घरात आणि म्हटले तुमका दाखव हे रेसिपी कशी करतात ती तिसऱ्यांची माझी मम्मी. पण त्याच्या पयलीं म्हटले काम करे कितें आसा ते मेन इम्पॉर्टंट काम असले ते बी केले आणि मागीर मातसो भायर येयलो हांव. एक बारीकशे काम असले ते बी केले आणि हांगासर व्यू एक नंबरूच येयलो तो म्हटले तुमकां दाखोवयात आयज. आणि हो तुमकां व्यू केन्ना दाखोवपाक मेळना माझ्या गांवानूच हांगासर व्यू हो पळोवपाक मेळटा एकदम बेस्ट सामको. ते बी जालें आनी मागीर मम्मी म्हणपाक लागली उजो पेटय. हांव उजो पेटोवपाक सामको एक्सपर्ट म्हणून घातलो उजो आनी पेटयलो. उजो बरो पैकी पेटलो म्हणून हांव जालो खूश आनी मातशें ओवर केले बी केले आनी परत येवया आमी रेसिपी कडेन. मम्मीन घातली तेल, तितून घातलो कांदो बरो पैकी आनी कांद्यान घातली मिरची. हे सगळे धवळ बी मारले आनी तेजेर धापून दवरले ताट मातशें शिजपा खातीर. ते जालें मागीर म्हटलें भितर येवन पळोवया गेमीचें कितें चल्लां. तर पावस पडटालो स्टेडियमान. परत येयलो भितर हांव आनी मागीर फायनली जाल्लो कांदो ब्रावन आनी तितून टमाट घातले धवळ, मागीर घातले हळद पावडर, मिरची पावडर, गरम मसालो आनी घातले मीठ तुमकां जाय तितले टेस्ट प्रमाणे. हे सगळे घातले धवळे बरेपैकी आनी सॉल्ट घातले आनी फायनली सगळ्यात मेन इन्ग्रेडियंट तिसऱ्यो घातल्यो. तिसऱ्यो सगळ्यात मेन इन्ग्रेडियंट आसा हितून. हेच्या शिवाय कितें केल्ले ते सगळे वेस्ट. हे सगळे बरेपैकी धवळे तितून मातशें उदक घातले म्हटले शिजोया आनी परत भितर येवन पळयत जाल्यार तरी पावस पडटालो म्हणून म्हटले पाड पडो गेम परत भितर आनी पळोवया कितें चल्लां ते. सो फायनली जाल्ले रेडी. तितून मम्मी म्हणपाक लागली थोडीशी सय घाल्या मातसो आनी इल्लो टेस्ट बरो जातलो आनी वयर घातली कोथिंबीर. हे सगळे घातले आनी मारली धवळ. हांव सगळे खाता आनी तुमी ट्राय करा आनी म्हाका सांगा कशे आहात ते. चला.